प्रेज द लॉर्ड. हरसिल्लो जावं देव आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन आमेन आमेन. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आता आज आमी पदकां विशयांत आयकया. आतां पदकां विशयांत आयकूंचे म्हणटाना सडावत आमच्या मोतीक येता कितें सुमारशी कोण आमी आयकल्यात पदकां विशयांत. जावंक पुरो वस्ती रितीर आमी केल्या, वस्ती रितीन ती स्पेसिफीक एक शिकोवण दवरल्या खंयची पदकां आनी ताळणी ह्या विशयांत आमी आयकल्या. आनी जावंक पुरो जेजू क्रिस्त ताची पयली सुवार्ता प्रगट करतना कितें सांगता, पदकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचें राज लागीं पावलां म्हणून. अशें म्हणटाना पदकां विशयांत आमी सबार शिकोवणी आयकल्यात म्हणून आमी चिंता. आतां न्ही जाय की पदकां विशयांत आमी उलयतना आमच्या मोतीक येवचें फस्ट खंयचें, जावंक पुरो मुर्ती पुजा, जावंक पुरो बोंबे पुजा, या जावंक पुरो व्यभिचार, माट मंत्रा, या जावंक पुरो सोरपणां, असलें सगळें आमच्या मोतीक येता. येता की ना? येता. हाका म्हणटा आमी एक्सटर्नल सिन्स म्हणून. आनी थोडीं पदकां आसात जावंक पुरो ती म्हज्या भितर आसात, ती म्हाका कळूंक कळना कसली म्हळ्यार जावंक पुरो राग, मोसोर, हग्गें, जिद्द, पारीकपणू, नांबोकसाणें असलीं पदकां पुरो कितें जावन आसात इंटरनल सिन्स म्हळ्यार म्हज्या भितर आसचीं पदकां. आतां सडावत कोणी एक पदकान पडलो जाल्यार आतां पाताक वळखता, पूण उपरांत सांगचें एक उतर आसा. कितें गी उतर म्हळ्यार म्हाका देंवसारान नाडलें आनी हांव पदकान पडलो, म्हज्या पदकाक कोणाक हांव कारण करता, इजिली हांव कोणाच्या माथ्यार घालून सोडटा, देंवसाराच्या माथ्यार घालनी जालें. रप्प कितें म्हूण सांगतात मनशां, म्हाका देंवसारान नाडलें, देंवसारान ताळ्ळें, देखून हांव पदकांत पडलो, देंवसारा सोत्तू ताका म्हणून आमी सांगता. तसल्यांक म्हजें एक सवाल आसा. आतां देवान कोणाक रचलें? पयल्लें आंजांक रचलें वैगी. तांचे मदें सोबीत सुंदर आंज म्हळ्यार कोण? लुसिफर. लुसिफर एक सोबीत आनी सुंदर आंज जावन आसलो. आतां ह्यो लुसिफर म्हळ्यार कोण म्हणून आमी पयलें समजून घेवंक आसा. आमी वाचतें जाल्यार तोबीतचो बूक अध्याय 12 वळ 15 थंयसर अशें उतर आसा, जावंक पुरो तोबीता खातीर या तोबियासा खातीर देव एका देवदूताक धाडटा आनी ताचें नांव राफाएल म्हणून. आनी राफाएल एक उतर अशें सांगता, हांव राफाएल सर्वेस्पराच्या महिमे मुखार सेवा करतल्या 7 देवदूतां मदलो हांव एकलो म्हूण सांगता. कितें? सर्वेस्पराच्या महिमे मुखार सेवा करतल्या 7 देवदूतां मदें हांव एकलो म्हूण सांगता. आतां तांतूं जावंक पुरो संदेश हाडटलो गब्रिएली एकलो, या आमकां राखवण करतलो मिंगेली एकलो जावन आसा. पूण मिंगेल कोणाक पयलें रक्षक दूत जावन आसलो? लुसिफराक तो रक्षक दूत जावन आसलो. असो अर्थ कितें? देवाच्या महिमे मुखार सेवा करतल्या 7 देवदूतां मदें लुसिफेरी एकलो जावन आसलो. आतां निजाय की देंवसारान कितें केलें? देवा विरोध पाताक केलें. तर आतां देंवसर लुसिफराचें की पयलें सर्गर कोणें देंवसार आसलो गे पाताक करूंक, तर ताका कोणें पदकाक ओडलें? ताचेच वडण्यांनी ताका कितें केलें? पदकाक वडलें. म्हळ्यार थंयसर सांगता देवाची महिमा ताणें पळयली, ताचो व्यापार वडलो, ताचो वैवाट वडलो. म्हळ्यार कितें केलें? देवान ताका संरक्षक केरूब असो ताका दवरलें. ताच्या अधीन कितें आसलें? देवदूत आसलें. ताणें सांगलें बरें आयकतालें. आतां देवाची महिमा ताणें लागीं तावन पळयली. आतां कितें केलें? आनी हांव देवाक आतां इतलो लागीं आसा आनी देवाक असो सकला घालया आनी हांव कितें करता? ताच्या पदवेचेर बसता म्हूण ताच्या भितरच तें आयलें. ताणें तें पयलेंत मोती निर्धारीत केलें आनी ताका एक वाट मेळ्ळी. कितें? झुजांक भायर सरया आनी देवाक सकला घालया आनी देवाचो स्थान कितें करया? आपणान आपणाया म्हूण चिंतलें. लुसिफराक थंयसर पदकाक ओडूंक सरगार जर कोणूच नातलें, कित्याक कितेंच अशुद्ध थंयसर भितर सरना म्हूण सांगता. उपरांत ताका कितें केलो? भुमीक शेवटिलें म्हूण सांगता. आनी ह्या उतराक साक्ष जावन जाकोबाच्या पुस्तकांत जाकोबाच्या पत्रांत अध्याय 1 वळ 13-14 म्हणटा, कोणी आपणाक तळणी आयिल्ल्या वेळार म्हाका देव तळणी हाडटा म्हणून आमी म्हणूंक जायना. कित्याक देवाक वायटाची तळणी येना. बागार एका मनशाक आपल्यासू तळण्यो कितें करतात? वडण्यो हाडटात. वडण्यो कितें करतात? पाताक करतात. आनी पाताक पुरतें वाडतस कितें जाता? मरण येता म्हूण सांगता देवाचें उतर.
आतां आमी इतलें आमकां कळीत आसा, इतलें आमी समजल्या. आतां सडावत आमी रेव्हेलेशनांत वाचलें जाल्यार जेजू क्रिस्तान जुवोवंक केल्लें उगडापणा प्रमाणे आमी पळोवचें जाल्यार देवाचें उतर अशें म्हणटा, रेव्हेलेशन चॅप्टर 21 वर्सेस 8 अशें सांगता, कोण पुरा सर्गींच्या राजान रिगानान म्हूण. आतां तांतूं आसा कुनिगार आसात, माट मंत्र आदारतले आसात, व्यभिचार आदारतले आसात, बॉम्बे पुजा आदारतले आसात, दागलबाजी शहरां सोरू अशें पुरा फोडकिरे अशें पुरा देवाच्या सर्गा राजान रिगाना म्हूण सांगता देवाचें उतर. ओके, हे सकड आमकां कळीत आसा. आतां एका मनशान सोरलां जाल्यार आमकां कळीत जाता, कित्याक आतां पोरे कडेन चोरी जाली, तांच्या घरा कितलीशीं सुणी आसलीं, CC कॅमेरा आसले. निजाय की देव एक शहर राखीना म्हळ्यार बनप्यांनी कीर्तन 121 म्हणटा न्ही, जर सर्वेस्पर शहर राखीना तर पहरेकारां सो पहारो व्यर्थ म्हूण सांगता. आनी चोरी जाली आमकां आतां पेपरार येता, कुणी जाली पेपरार येता, न्यूज पेपरार वाचता. आमी कितें बावाडटी, आमी एक अशें चिंता, सोरांक देवाचें राज फावो ना, या कुनिगारांक देवाचें राज फावो ना, कित्याक शेवटीन सो काळ ह्यो म्हूण आमी अशें चिंता. निजाय की आमी तांचे विशयान चिंतची चड गरज गी, या आमचे विशयान तर आमी चड चिंतची गरज, आमचे विशयान तर आमी चिंतिल्ली चड गरज आसा. त्या देखून आमी थोडीं पथकां आमी अशेंय जाणा जावया, म्हळ्यार आजच्या इल्ले गुंडाये कमी या. आमी पथका विशयान आयकलां वय, तळ्या विशयान आयकलां आमी वय, पूण तांतूं आमी इल्ले चड गुंडायेक या. आमच्या भितर असलीं पथकां थोडीं आसात, ताका अशें म्हणटात अननोन सिन्स म्हणून. म्हळ्यार ते पथक म्हज्या आनी तुज्या भितर आसा म्हूण म्हाका आनी तुका कळूंकूच कळना. आतां तसले पथकां पैकी पयले पथक खंयचें म्हळ्यार लास्ट टायम एक पटी पाद्राबानाचो उल्लेख काडलो, द सिन ऑफ सेल्फ रायचसनेस म्हणटात. म्हळ्यार हांव सुनीती वोन म्हूण चिंचे सडावत बावडती ल्हान ल्हान पथकाक पडनात. आतां व्यभिचार करची सूख म्हूण आमकां कळीत आसा गी ना, कळीत आसा आमी करूंक वेतां गी ना, कित्याक देवान डायरेक्ट म्हळ्यार व्यभिचार करूंक नजो. खंयचे पथक केल्यार कुडी भायर करतात, पूण व्यभिचाराचे पथक आपल्याच कुडीच्या विरोध तें करतात म्हणून आमी तें करूंक वचना. आमी सोरूंक कोणाक वेतां गी, कित्याक सोरतलो देवाचें नांव बश्ट करता. आमकां उपदेश गुत्तात, जेजून सांगलें देवान सांगलीं उतरां हरयेकी गुत्तात, देखून आमी तसले पथक करिना. पूण आमी एक पथक करता, हे पथका विशयान आमकां कळीत आसना. कितें गी म्हळ्यार हांव सुनीती वोन म्हूण चिंता. आतां सबार जाण आमी अशें चिंतूंक पुरो, हांव सुनीती वोन म्हूण हांव कशें चिंता गी म्हणून चिंतया. आतां आमचेच मदें आमी बावडती आसा, आमचेच मदें चिंतया कोणाक एक पिडा आयली, आमी राप्प मोतीन चिंतून जालें, ताणें कितें पथक केलां कोण ना, देखून देवान ताका पिडे दिली म्हूण. तुज्या पेल्याची जडती करूंक देवान तुका केदळा नेमलो. कोणी एक एक्सिडेंटार मेलें जालें आमकां खबर आयली, आमी चिंतून जालेंत ताणें पथक केलें ताज्या मलगड्याचो शिराप म्हणून. तुका सांगलां गी, तुका जडती करूंक कोणें सांगलां तुज्या पेल्याची? कित्याक देवाचें उतर म्हणटा पेल्याची जडती करनाका, तुजी जडती जावची ना. जावंक पुरो ताका तें जालां, पवित्र पुस्तका प्रमाणे तें सत जावंक पुरो, पूण तुज्या पेल्याची जडती करूंक तुका कोणी नेमूंक ना म्हणटा देवाचें उतर. जावंक पुरो जेजू क्रिस्त, जावंक पुरो सांत पावलू, या जावंक पुरो जुदाच्या पत्रांत आमी वाचचें जाल्यार, या जाकुबाच्या पत्रांत आमी वाचचें जाल्यार, खंयच्याय पत्रांत आमी वाचचें जाल्यार एकच उतर परत परत आमकां आयकूंक मेळटा, तुज्या पेल्याची जडती करिनाका म्हूण. आपूण नितीवंत म्हूण कोण चिंता पळय ताणींत पयलें कितें करचें, ताज्या पेल्याची जडती करची. आतां थोडी आमी आसा कोणाय लागीं उलयना, आमच्या इतल्या कितें बसता, आमी सडावट चिंता तिंत बागी म्हूण. निजाय की डेंजर. कित्याक गे म्हळ्यार जेजू एक उतर सांगता, तुजो दोळो लेगून तुका पथकाक कारण जाता जाल्यार तो कोंकून काड आनी उडय. आमी म्हणटा हो व्यभिचाराक कोण ना, एका दादल्यान एका स्त्रियेक वायट दिश्टीन पळयलें जाल्यार, एका स्त्रियेन एका दादल्यान एका स्त्रियेक या स्त्रियेन एका दादल्याक वायट दिश्टीन पळयलें जाल्यार तें पथक म्हणून. निजाय की आमी आमच्या दोळ्यांत लेगून हेरांची कितें करता, आमी जडती करता. कोणी एक येता जाल्यार, एक चेडू या चेडू येता जाल्यार आमच्या हांगा दोळ्यान बार कोडा बरी स्कॅनिंग जावन मंड्यान पुरो येवन जालें तकलेन कोण गे कितें गे म्हाका गुत्तू ना. तेंच खुद्द म्हजो भाव या भयण वेतात जाल्यार आमी हेरांच्या विशयान तशें उलयता गी. चिंतया कोणाक कितें वायट जालें, आमी पयलें देवाचें उतर आमच्या मोतीक येता, आमी तांची जडती करून जालें. हाका सारको धकलो आमी दिवयेत फारिझांवां विशयान पवित्र पुस्तकान. पयलें ताचें की पयलें एक उतर हांव सांगूंक कशी व्हरता. एकलो क्रिस्त मनीस जेजू लागीं येता आनी अशें म्हणटा बरी आमी स्त्री म्हूण. पूण जेजू म्हणटा म्हाका बरो म्हूण तूं म्हणनाका, कित्याक जेजू बरो न्ही गे. जेजू बरो, पूण कित्याक तो म्हणटा म्हळ्यार जेजू पाताक केल्लो मनीस जावन पाताक केल्लो तो न्ही. देखून आपुणूच नितीवंत म्हूण बापा मुखार तो तें वडपण घेना. बगार तो कालतो जावन कितें म्हणटा, म्हाका तूं बरो म्हणनाका, म्हजे की बरो कोण, सर्गीचो बाप बरो म्हूण सांगता. आतां चिंतया
जेजू सांगता लुकाचो म्हणजे अध्याय 18 ओळ 9 अशें सांगता. एक दीस दोग जण खंयसर गेले मागणें करूंक देवाळाक गेले. एकलो कोण फारिजेव आनी एकलो कोण सुंकागार. आतां फारिजेव कितें चिंता, आपूण देवा मुखार उबें रावता, आपूण बरो म्हूण चिंता आनी खालें म्हणटा हांव दांतलो एकवटो दितां, हांव उपादेश पाळटां, हांव कांय कुनिगार न्ही, हांव कांय सोरतलो न्ही, हांव कांय लुडकार न्ही, देखून हांव तुका अर्गां दितां म्हणटा. आतां ताणें सांगलें कितें सूख आसा गे. निजायकी पळोवंक गेल्यार ताणें सांगलें कितें सूख ना. कित्याक गे म्हळ्यार असो अर्थ कितें गे म्हळ्यार निजायकी जावंक पुरो ताणें देवाचे उपदेश पाळल्यात, जावंक पुरो ताणें दांतलो एकवटो दिला, दांतलो एकवटो दिल्ली सूख न्ही, या ताणें एक फारिजेव जावन व्यभिचार करनातली सूख न्ही, कोणायकी लुटी नासतना रावली सूख न्ही, देवाचे कायदे कितें सांगता तें पाळ्ळां तें सत. पूण ताणें कितें केलें म्हळ्यार आपणाकच ताणें वर्त करून दाखयलें देवा मुखार रावन. म्हळ्यार सडावत बावडत्यांनी करची सूख कितें गुत्तें दिंबयेर पडोवन मागतना आमी कितें चिंता, आज हांवें कांय पाताक करूं ना, हांवें पाताक करूं ना देखून देव म्हजें मागणें आयकता म्हूण. म्हळ्यार तुजेरच तुवें विश्वास दवरलें हें तुजें पातक म्हणटा देवाचें उतर. म्हळ्यार जेजू म्हणटा आपुणूच नितीवंत म्हूण चिंतल्यांक आनी आपणाचेरच कोणें विश्वास दवरला ताचल्यांक म्हणून जेजून एक ओप्पार सांगली म्हूण सांगता देवाचें उतर. आनी खंयची सांगता एका फारिजेवाची आनी एका सुंकागाराची. ताणें केल्ली सूख इतलीच फारिजेवान कितें गी म्हळ्यार ताच्या फाटल्यान रावल्ल्या त्या सुंकागाराक ताणें पळयलें आनी कितें म्हळें हेरां बरी हांव कांय लुटिना, हेरां बरी हांव कांय अन्याय करिना, हेरां बरी हांव कांय व्यभिचार करिना, हेरां बरी हांव कांय कितें पेल्याक कितें दग दिना कश्टिना म्हूण ताणें कितें केलें ताका वर्तो केलो आनी ताच्या पेल्या विरोध ताणें कितें केलें देवा मुखार फैसल दिलें. देवाचें उतर म्हणटा एका मनशाक रसुल्लो कोणें देवानच सगळ्यांक ताणेंच रचला. एक रसुल्लो देव एका मनशाक बाचाव करूंक शकता, नाश करूंक शकता, तर तुज्या पेल्याची जडती करूंक तूं कोण म्हूण सांगता देवाचें उतर. साबार जाणांक आमकां कळूंकूच आसना, आमी म्हणटा खालेंकूच आसा गे आमी कोणाची एकल्याची सूख दाखोवन दिता म्हण. सडावत आमी चिंता जावंक पुरो हांव म्हज्या पेल्याची सूख दाखोवन दिता म्हण. जर तुका तुज्या पेल्याचो मोग आसा जाल्यार तुज्या आनी ताच्या मदें तूं ती सूख दाखोवन दिताय. आनी जेजू क्रिस्तान केल्लें हेंच जावंक पुरो फारिजेव आशिल्ले पयलें ताणें कितें केलें फारिजेवा लागीं तांणी सीदा उलयलो. आयकनातल्या वेळार कितें केलें 4 जाण मोदें आसतना तांची सूख दाखोवन दिली. मागीर आयकनातल्या वेळार सिनागोगांनी कितें केलें ताणें जेजून तांकां कितें केलें गुन्यांवकार करून तांकां कितें केलें अनबवडती म्हणून सोडून सोडलें म्हूण सांगता देवाचें उतर. पूण आमी कितें करता, आमी मागण्यांत आसा कोणी एक पाताक करता जाल्यार आमी कितें करता रप्पा ताका पातकी म्हणून टारावनी जालें या आमच्या इतल्याक आमी चिंतून जालें. आतां दाखल्या खातीर चिंतया आमी न्यूज पळोवन आसता, आमी बावडती म्हणटा चिंतया दाखल्या खातीर एक न्यूज पळोवन आसता गी, ह्या न्यूज आमकां कोणी सांगता गी, ह्या न्यूज आमी आयकता जावंक पुरो पेपरार वाचता. चिंतया एक स्त्रीन आपल्या दादल्याक जिवेशी मारलो म्हूण सांगता, अशें सांगता ते पेपरार कारण जावं दी कितेंय जावं दी तातूंत आसाना. आमी राप्पा सांगूनय जालें कांय ताका दुसरो टाफेर आहलें कोणा देखून स्त्रियेन कितें केलें गोवाक लागाडकाण जालें म्हणून. निजायकी तुवें पळयलें गे कितें घडलां म्हणून, निजायकी आमी पळयता गे कितें घडलां म्हणून ना. आमी पळयनासतना कितें करता आमच्या पेल्या विरोध निती फैसल दिवनय जाता. आनी जेजू म्हणटा आपणाचेरच विश्वास दवरलेल्यांक जेजू कितें म्हणटा आमी आमकांच वर्तो करतना देव कितें करता आमकां कालतो करयता आनी कालत्यांक देव कितें करता कुर्पा दिता आनी तांकां उंच उबारता म्हूण सांगता देवाचें उतर. हाका आमी एक काणी सांगता. एका गांवांत एक बावडती स्त्री आसली आनी आतां एका बावडती स्त्री म्हणटाना तिजें काम कितें सदां दीस मागणें करतली, रजार करतली, देवाची उतर पाळटली, घरांत ती जावंक पुरो बावडती येतले वेतले मागणें करतले आनी सकट सोमा तिच्या घराच्या कुशीन एक वेश्य स्त्री जी येतली. आनी ही वेश्य आतां वेश्य म्हणटाना ती कितें करता आमकां कांय सांगा जाय म्हणना, आमकां कळटा एक वेश्येच्या घरा कोण वेता कितें येता. ही बावडती कांय करनातली, मागणें करतली, उपास करतली, देवान दिलें सगळें पाळटली. पूण हिचें काम कितें गी म्हळ्यार ते स्त्रियेच्या घरा कोण पुराय येतात वेतात हें पळोवचें. स्त्रियेच्या घरा कोण आयले कोण गेले कितल्या वरां रावले कितलें जालें खालें जालें सगळें पळयतली. उपरांत ही बावडती मेली, पत्की स्त्री मेली आनी सर्गींच्या राजाक वेताना ही काणी मात्र सुमयान कितें केलें त्या बावडत्याक सांगलें तुका सर्गींचें राज ना. बागर ती वेश्य स्त्री सर्ग्याक गेली. आतां जेजू लागीं ती सारता हांवें मागणें केलें, हांवें उपास केलो, देवाचें उतर वाचलें, देवाचें उतर परगट केलां, हेरांक हांवें सांगलां म्हणटाना जेजू म्हणटा
वय पूण तुज्या पेल्याची तुवें झडती केल्या कित्याक जेजून खुद्दू कित्याक आतां गेले त्या हप्त्यांत आमी आयकलें एका व्यभिचारांत संपडलेल्या स्त्रियेक जेजू मुखार हाडलें पूण जेजून तिका गुन्यांवकार करूं ना कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर अशें सांगता बापान जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक ओपून दिलो कोणाचीच नीत जावच्याक या नास जावच्याक न्ही भागार ताचे मरिफात सगळ्यांनी सस्नीक जिवीत जोडच्याक म्हणटा जर आमी पेल्याक आमी गुन्यांवकार करता जाल्यार आमी कितें जालें आमी आमची न्ही नियमशास्त्राची आमी झडती करता म्हण सांगता देवाचें उतर कित्याक म्हळ्यार नितीवंत म्हणलेलो एकलोय ना म्हणटा पळयत पुसा कोणी नितीवंत म्हणलें आसात गी आमी 100% देवाचें उतर पाळिल्लें कोणी आसा गी चिंती आतां दाखल्या खातीर देवाचें उतर स्पश्ट तरान म्हणटा मुर्ती पुजा करूंक ना म्हणून वय गी बॉम्ब्याक जावं दी बॉम्बे दवरूंक ना पैणालां दवरूंक ना पिंतूर दवरूंक ना स्पश्ट तरान सांगता आतां म्हज्या घरा हांगा तावन दिल्लें एक हांवें जेजू तूं म्हजो न्ही हांव तुजो म्हणलें हांवें पिंतूर दवरलां चिंतिया हांवें तें दवरलां पूण देवाचें उतर कितें आसा 100% आसा वय पूण हांवें जावंक हांवें अशें दवरलां की जाणें सोमयाक पळयलां ताणें बापाकी पळयलां हांवें दवरलें आसा म्हज्या घरान आतां चिंतिया कोणी एकलो वांगडे वाटेर वेता जाल्यार हांव ताका म्हणटा तुज्या कामान तूं देवाक महिमा हाडिनाय म्हण हांव ताका म्हणटा तर जायत हांवें दवरलां मुर्ती तातूंत देवाक महिमा जातात गी जायना चिंती आतां हांवें मुर्तीच दवरूंक ना कोणे एकल्यान मुर्ती दवरल्या जाल्यार ताका गुन्यांवकार करी येता गी देवाचें उतर म्हणटा हांवें कोणायक गुन्यांवकार करचें बरी ना जर तुजो पेलो सूख करता जाल्यार तुज्या आनी ताच्या मदें वचून तुजी आनी ताची सूख दाखोवन दी म्हणटा शिवाय कोणायक गुन्यांवकार कर म्हणून या ताणें कितें दवरलां ताणें कितें अशें केलां तशें केलां तें कोणायक आमी फैसल दिवचें आमकां ना कित्याक बापान नीत करचें कोणाक सोडून दिलां ताज्या पुता सोम्या जेजू क्रिस्ताक मात्र सोडून दिलां जावंक पुरो तो त्या रितीन देवाक महिमा हाडटा जावंक पुरो आमी कोणीय कोणायक अशें सांगूंक जायना की तूं तें कर महिमा हाडटाय तूं हें करनासतना देवाच्या कुशे विरोध वचून आसाय म्हण आमी कोणायक न्ही ती फैसल दिवंक जायना चिंत्या हांव आतां हांगा उलोवन वेता म्हाका एक 20 मिनिटाचो टायम आसा हांव उलयतां चिंत्या कितें उलयली चुकोवन पडली म्हजे विरोध कोणी गुन्यांवकार ह्या फैसल दिवंक आसा गे या हांगासर कोणी येतात उलयतात कितें आमकां जावंक पुरो पसंद जायना या आमकां सारकें म्हूण बोगना जावंक पुरो पूण आमी तांचे विरोध फैसल दिवंक आसा गे शिकोणदारा विरोध या कोणीय उलयतल्या विरोध आमी फैसल दिवंक आसा गे ना देवाच्या उतरा प्रमाणे ना चिंतिया दाखल्या खातीर हांव एक आतां घरा शिकोवन आयकून आसा खंयचो एक पास्टर या प्रिचर कालिंगी एक देवाचें उतर सांगतात जावंक पुरो तें म्हाका सारकें म्हूण बोगना ताची नीत करूंक जेजू क्रिस्त आसा न्ही गे ताची नीत करूंक हांव कोण देवान म्हाका कितें पदवी दिल्या फाल्यां सकाळीं ती सूख हांव करिना म्हणून कितें आसा गी मुनी सगळीं पथकान पडटात पूण पडना जावच्याक आमकां 17 मात्र दिवी येता शिवाय एक मनीस पाताक करता जाल्यार तूं पत्कीच तुवें तें केल्लें सूखच म्हूण ताका निती फैसल दिवंक हांव आनी तूं कोणी न्ही जर तुका तुज्या पेल्याचो मोग आसा म्हण जाल्यार हांवें कितें करियेत म्हज्या आनी तुज्या मदें ती सूख हांवें कितें करियेत उक्त्यान दाखोवन दिव्येत म्हण सांगता देवाचें उतर उपरांत आयकना जाल्यार दोगां या तेगा मदें हांवें ती रुजवात करून दाखयत आनी उपरांत ती आयकना जाल्यार हांवें कितें करियेत साबेक कळयत आनी ताकाय तो आयकना म्हण जाल्यार हांवें कितें करियेत तो अनभवडती म्हण सांगून ताका सोन सोडयेत तें सोन एका मनशाची जडती करचें या ताका फैसल दिवचें या ताका पयस करचें कितें आमकां तें न्ही म्हूण सांगता कित्याक सोमी ताचे खातीर मेला सोमी म्हजे खातीर मेला ताणेंय बचाव जाय हांवेंय बचाव जाय जावंक पुरो एजिकियलाक सर्वीस पोर देव म्हणटा उलय ताचे गुन्यांव ताका दाखोवन दी म्हूण पूण उपरांत सर्वीस पोर देव म्हणटा येया उलोवन पळया म्हूण आनी तो ताणें जेजू क्रिस्ताक धाडला आनी ताणें उलयला गी ना आमचे लागीं उलयला ताणें कितें केलें आमचे लागीं आयलो आनी आमची पथकां आमकां ताणें दाखोवन दिलीं म्हळ्यार म्हजो भाव सूख धरता जाल्यार हांवें म्हज्या आनी ताच्या मदें दाखोवन दी जाय शिवाय हांवें म्हज्या मोतीन तसो एकल्याक फैसल दिवचें या दोगां या तेगा मदें ताच्या विशयांत उलोवचें या कितेंय आमी ताका गुन्यांवकार म्हणचें फैसल करचें आमकां बावडत्यांक तें न्ही म्हूण सांगता द सीन ऑफ सेल्फ रायचियसनेस एकलो मनीस आपुणूच नितीवंत म्हूण चिंता जाल्यार मात्र ताणें पेल्याची तो झडती करता शिवाय आनी असल्यांक देव मानवाना म्हूण सांगता आनी असल्यांक सर्गेचें राज फावना त्या देखून जेजू क्रिस्त ती ओपार आमकां दिता आतां उपरांत आमी वाचचें जाल्यार फोडकिऱ्यांक म्हूण सांगता देवाचें उतर आतां आमी सडावत चिंता आमी काल एक ल्हान फोटी मारता न्ही कालें जायत म्हणून न्ही जाय की ल्हान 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 पाद्राबान घेतले म्हणचे बिट्ट अबिट्ट हॅबिट म्हणून पयलें ल्हानातावनूच तूं सुरू जावचें ल्हान न्ही कालें जाता कोण पळयता सिरक असो बुकान दी म्हणटा न्ही सर पदवीदार देव खंय आसा सरकार आसा इतलो लोक आसा म्हज्या पथकांचे खंयसर देव म्हणी
लेखाक दरीत गी म्हण पूण आमकां न्ही जाय की कळूंकच कळना तुज्या फोटी वरवीं जर एका बऱ्या मनशाक लुकसाण हाडटा जाल्यार त्या फोटी वरवीं तुका सर्गींचें राज फावो ना म्हूण सांगता देवाचें उतर. धाकल्या खातीर जेजू आनी पेद्रू आसले. आतां जेजू कितें गेलें जरबादांनी मारूंक म्हणून ताका नीत हिसाबे उजीर पयलें केलें आनी त्या वेळार पेद्रू कालें करता एक बरें वोल ताच्या माथ्यार पांगरून जेजू फाटल्यान वेता आनी थंय गेल्ल्या वेळार कितें करतात जेजू सांगता आसल्ल्यांक कोण म्हूण पळयतना एक स्त्री पेद्रूक पळयता आनी म्हणटा कितें तुंय जेजू सांगता आसलो न्ही म्हणून आनी तितल्यार तो म्हणटा ना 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 हांव जेजू सांगता आसलो न्ही म्हूण फोटी दिसत फोटी जेजू कळीत आसलें एका फडकिऱ्याक सर्गींचें राज फावो ना म्हणून एक पटी फोटी मारता गी ना दोन पटी तीन पटी तो फोटी मारता काले म्हण तो अकरे कितें म्हणटा तो कोण म्हणून वळखच ना म्हण हे सत गी फोटी देखून जेजून पुनर्जीवनपण जाल्या उपरांत 3 पटी ताच्या तोंडांतल्यान सुद्दां जेजून भायर हाडी जाय पडलें कित्याक फडकिऱ्यांक सर्गींचें राज फावो ना म्हण सांगता देवाचें उतर. आनी हे जेजू क्रिस्ताक कळीत आसलें देखून जेजू कालें करता पेद्रूक 3 पटी सारता तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून जावं पुरो. आतां हाका सारको दाखलो आमी पळोवचें जाल्यार रायांचें पयलें पुस्तक अध्याय 22 आमी वाचचें जाल्यार थंयसर अशें जाता अहाब आनी जेजेबेल हांचे विशयान आमी आयकल्लें आसा. आतां अहाब कोण एक राय अहाबाक नाबोताच्या दाका मळ्याचेर कितें जाता मोन जाता आनी तो कितें करता स्वाधीन करच्या खातीर हट्टान भरता आनी हट्टान भरून कितें करता ताजी बायल ताका पळयता आनी नाबोताक जिवेशी मारता आनी ताजो दाका मळ स्वाधीन करून कोणाक दिता ताच्या घोवाक दिता. आतां देवाचो राग कोणाचेर पेटला अहाबाचेर. आतां देव चिंता आनी अहाबाक हांवें वांचूंक सोडचें न्ही म्हणून तितल्यार हांगासर कितें जाता म्हळ्यार इज्रायलांत जेहोशाफाट म्हणलो राय येता आनी हे दोगी सेरवन रामोत गिलेयादा विरोध झुजाक म्हणून भायर सरतात आनी तशें झुजाक म्हणून भायर सरतना कितें जाता जेहोशाफाट म्हणटा आमी झुजाक वचचे पयलें सर्वस्पर देवा कडेन आमी सलाह घेवया आनी सलाह घेवच्या खातीर कोणी प्रवादी आसात जाल्यार तांकां हांगासर आपोवन हाड म्हणून. आनी हाब म्हणटा वय 400 जाण प्रवादी आसात म्हण आनी 400 जाणां प्रवाद्यांक आपोवन हाडटाना हे 400 जाण प्रवादी कितें करतात कळीत आसात गी फोटी मारतात. ते म्हणटात कालें ना तूं वचू तूं जिखतलोय सर्वस्पोर देवान ते रामोत गिलेयोत कितें गेला तुज्या अधीन दिला म्हण. पूण ह्या जेहोशाफाटाक कितेंय केल्यारय समाधान ना. तो म्हणटा तर हे 400 जाण सोड न्हू बाकी कोणी नानगी सर्वस्पर देवाचे सेवक म्हण विचारतना अहाब म्हणटा एकलो आसा तो मिकाया तो म्हाका कितें वायट तेन्स उलयता असो अर्थ कितें मिकाया सत उलयता पूण अहाबाक तें कितें जाता एक पटी तो वायट वाटेन चलोवन आसुल्लो जाल्यान प्रवादी कितेंय सत उलयता जाल्यार ताका कितें तें बगता म्हज्या वायटाकच सांगता म्हण तरी जायत ताका आपोवन धाडा म्हणटात. आनी मिकायाक आपोवन धाडटना मिकायाक हे सैनीक सांगतात आळे तुवें सांगूंक जाय ताका बरें कितें आसा रे तेन्स सांगूंक जाय नातल्यार तुका शिक्षा मेळटली म्हण. आनी पयलें मिकाया येता आनी म्हणटा वय तुका जैत जातालें म्हणून खंडीत जैत जातालें म्हणटा. पूण जेहोशाफाट म्हणटा पळय फोट मारी नाका कितें सत आसा त्या सता प्रमाणे उलय म्हणटा. आनी तितल्यार तो म्हणटा इज्रायल परजेक गवळी नातलेल्या हिंडा बरी दोंगरार आसलेल्या हांवें पळयलें म्हणून. असो अर्थ कितें गे म्हळ्यार जेहोशाफाट राय आनी अहाब राय दोगी झुजांत मोर्चार आसात म्हणून. आनी हें आयकून अहाबाक राग येता आनी तितल्यार अहाब म्हणटा यो म्हाका बरें आसलें कितेंय सांगना म्हणटाना मिकाया म्हणटा पळय सर्वस्पराक एका उंच शिंवासनार बसलेलो हांवें पळयला आनी ताच्या उजव्याक दोनी पौज आंज बडव्यांची पौज उबे आसलेली हांवें पळयली. आनी सर्वस्परा देवान त्या दुतां लागीं सारलें त्या रायान अहाबान रामोत गिलेयादा विरोध वचून थंयसर मरून पडच्या कोण ताका बुलयत म्हण. ते जाल्यार एका देवदूतान एक सांगलें आनी एका देवदूतान आनी एक सांगलें पूण उपरांत एक देवदूत मुखार येता आनी म्हणटा तुज्या 400 जाणां प्रवाद्यांच्या तोंडांत हांव एक फडकिरो आत्मो जातलो म्हणून. आनी आमकां रेवेलेशनांत वाचूंक मेळटा तांच्या तोंडांतल्यान ते फडकिरे प्रवादी तांच्या तोंडांतल्यान कितें भायर येतलें माणक्या सारकी जिव्यो तें आमकां तांचो बरयलेलें आसा. आनी एका सेवकान फोटी मारतना कितें जाता फोटींचो आत्मो तांचें तें कितें जाता देवून येता. आतां सेवक म्हणटाना हांगा खाली उतर दितलें म्हण मात्र न्ही ती आमची सूख चिंताप. सेवक म्हणटाना आमी सगळीं देवान अभिशिक्त केल्लींच आमी एक रायाळ येजक वर्गस आमी हांगासर उतर दिना जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांत आसल्यांक आमी उतर दितांक गिना दिता खंडीत आमी सगळीं देवाचे सेवक. पूण फोटी मारतना कितें जाता देव खुद्द सांगता एक दुश्ट आत्म्याक वस
आनी ताका कालें कर दोसू म्हणून आनी देवसराचें काम इतलेंच तूं पाताक करताय गी म्हूण पयस रावन पळयता तुज्या थंय ती वडणी आसा ताळणी आसा म्हूण ताका कळ्ळें कालें करता रप्प तो तुज्या लागीं येता आनी ल्हानशें मट्टर म्हूण तूं कालें करताय देवसार तें कालें करता म्हळ्यार तें पळयता आनी तुका रप्प धरता आनी ताजें काम इतलेंच देवाचें उतर म्हणटा सुडका दिनासतना रावचें तूं खंयच्या गुलामपणांत आसाय तेच गुलामपणान तुवें मुखार वच अशें तो करता तूं कितलेंय प्रयत्न कर कितलेंय मांडो दडय दोंपरां दडय तुका तो सुडका दिना पूण पूत तुका सुडका दीत जाल्यार खरी सुडका मेळटा सुडका म्हूण सांगता देवाचें उतर आनी तितल्यार गिदेयोन म्हणलो एक प्रवादी मुखार येता आनी मिकायाक म्हणटा कितें सर्वस्पोर देव तुज्या कडेन उलोवच्या खातीर आमकां सोडून गेला म्हूण तूं चिंताय गी म्हणटा तो म्हणटा तूं भियान तुज्या कुडांत लिपोवन रावताय ते दाळा तुका कळटलें सर्वस्पोर देव तुका सोडून गेला म्हण सडावत आमी चिंतचें आसा म्हळ्यार निजायकी पवित्र पुस्तका प्रमाणे एक सत चिंती आमी पाताक केल्यार देवान दिलो पवित्रत्व आमकां सोडून वचना पूण आमी एक चिंता आमकां दिल्ली देणी आसतात म्हूण निजायकी देवाचो पवित्रत्व आमकां सोडून गेलो जाल्यार आमचे ते देणी आसानान दाखल्या खातीर चिंतया म्हाका एक देवसार दवडोवचें देणें आसा चिंतया पयलेंच्या दिसा जावंक पुरो खंयचें पाताक केलें आनी देवाच्या कुशे विरोध वेचें पाताक चिंतया खंयचें जावंक पुरो सोडपणाचें व्यभिचारचें खंयचें पाताक केलें हांवें आनी उपरांत दुसऱ्या दिसा कितें कोणी म्हाका आपयता बावया भयण देवसार सुटोवंक म्हाका तें देणें आसा म्हूण दाखल्या खातीर दर्या आनी हांव वेता हांव कितें चिंता देवाचो पवित्रत्व म्हजें तें आसा तो म्हजे वयर कितें केलां मोर मारून म्हाका दिला म्हणून आमी कितें चिंता देवाचो आत्मो म्हाका आतां देवसार सुटयतना सांगत दिता म्हण निजायकी पवित्रत्व तुजे सांगत आसता पूण ताणें तुका गिफ्ट म्हण हाडलें तें तुजें तें आसाना आनी कितें करता गी म्हळ्यार हांगा 3 संगती घडच्यो जावंक पुरो एकच तो देवसार धांवता पाटी येवन तुका मारता जावंक पुरो दुसरें तो कोणातून तुवें धांवडयलो ताजे तोंड वेता आनी हेर 7 नश्ट्या देवसारांक तो पाटी हाडटा जावंक पुरो ह्या तिसरें तूं मागतना तुज्या तोंडान उतरांत सुटना कित्याक देवाच्या पवित्रत्व तुका सोडून वचना देवाचो पवित्रत्व्यान तुका सांगात दिवचो बंद केला कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतरच म्हणटा एक पटक्याक देव आयकना पूण आपणाची भक्त आदारना आपणाची खुशी करतल्यांक मात्र तो आयकता म्हण आनी एक मनशाक देवान सोडून गेल्ले असो गुर्तू पवित्रत्व ताका सोडून वचना पूण ताजे थंय तो कितें चिंता तो मात्र चिंता म्हजे थंय देणी आसात म्हूण पूण देवाची देणी ताका सोडून गेल्लेली ताका कळीतच जायना ताणें मागणें केलें एका पिडेस्ता खातीर ती पिडा गूण जायना पिडा गूण जाली जावंक पुरो परत मागणें केल्ल्या मनशाक तो एफेक्ट जाल्यारय जालें ह्या खंयच्याय रितीन ती जावंक पुरो तो पवित्रत्वाची फळां ताजे तोंड देंवन गेल्ली ताका कळोवंकूच कळना म्हण सांगता देवाचें उतर आनी उपरांत आमी पळोवचें जाल्यार बेविश्वास्यांक सर्गींचें राज ना म्हण सांगता आतां बेविश्वासी म्हळ्यार कोण पवित्र पुस्तकां प्रमाणे आमी पळोवचें जाल्यार तोमास तो कितें करता दुबावता देवाच्या जेजू क्रिस्ताचेर तो कितें करता दुबाव सारता जेजूक हांवें पळयल्ल्या शिवाय ताच्या हातांनी म्हजो बोट घाल्ल्या शिवाय ताच्या कडवळान म्हजे हात रिगयल्ल्या शिवाय हांव ताका पातयना म्हण ताजो बेविश्वास तो कितें करता उसारता आनी जेजूक कळीत आसलें एका बेविश्वास्याक कितें ना सर्गींचें राज फावो ना म्हणून कळीत आसलें अशें बेविश्वास्यांक देवाचें राज फावो ना हें जावंक पुरो आमी म्हणटा मनशाचेर विश्वास दवरलेलो मनीस शिराप पडलेलो जावं दी आमी म्हणटा बाबडती ना हांव देवाचेरूच विश्वास दवरता म्हण पूण आमकांच कळना आमी मनशांचेर कशें विश्वास दवरता आनी संपडून पडटा गी म्हणून आतां दाखल्या खातीर जावंक पुरो पेद्रू जेजूक म्हणटा सोम्या कोण तुका सोडून वचूंक पुरो हांव तुका एक सोडून वचना म्हण हांगा पेद्रू कालें करता म्हळ्यार जेजूचें मायंड डायवर्ट करूंक पळयता कितें म्हणून कोणी तुका सोडून वचूंक पुरो हांव सोडून वचना म्हळ्यार कितें 12 जाणांत 10 जणी 11 जणी म्हाका सोडून वचूंक पुरो पूण पेद्रू म्हाका सोडून वचना म्हण जेजूचो विश्वास कोणाचेर गुंडावंक तो पळयता पेद्रूचेर गुंडावंक पळयता पूण जेजूक सगळें कळीत आसलें देव सर जाणार आनी जेजू म्हणटा पेद्रू सगळ्यांच्या पयलें तुमसूं म्हाका 3 पुटी नेगार करताय म्हण म्हाका कळीत आसा पूण तूं तुज्या खातीरच मागणें कर अशें आमकां थोडी गुप्पीत उतरां देवान दवरलेलीं आमकां कळूंकूच कळना आमी शाबीतान ह्या सुलाबेन आमी सांगून सोडटा व्यभिचार केल्ल्यांक एमकोंड आसा या सोरुल्ल्यांक एमकोंड या बॉम्बे पुजा आदारतल्यांक एमकोंड म्हण थोडी गुप्पीत पथकां आसात ती म्हज्या आनी तुज्या भितर लिपोवन आसलेलीं आमकां कळनात आनी ती कशें आमकां देवातावन पयस करतात मेकळीं करतात आनी आमकां ससनाच्या उज्याक तयार करतात आमकां कळीतच आसना त्या देखून
आमी देवा लागीं चड आनी चड मागया म्हजें तें कितें आसा, म्हजें तें कितें वायट आसा, न्ही म्हज्या पेल्या तें पाद्राबान तें कंतार बरयलां, म्हाका बद्दल न्ही म्हज्या पेल्याक म्हाका बद्दल वय आनी म्हजें तें कितें उणेंपण आसा, म्हजें तें कितें पथकां आसात, देव म्हाका ताच्या उतरां मुखांतर स्पश्ट दाखोवन दिवं म्हूण मागया बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नवी. आमेन.